Okay. Welcome to yet another episode of Point Blank. Today with us we have the Deputy Speaker of Goa as well as the Kalangut MLA, Mr. Michael Lobo. So first of all, thanks a lot to give us your time on this episode. आदले 5 वर्सां पळय जाल्यार तुमी आमदार आशिल्ले, NGPDAचे चेअरमॅन आशिल्ले. This is another term which the people of Kalangut constituency has given you. How it is going on so far since assembly elections have taken few months back? How it has been? After the assembly elections and the result, it has been 6 months, and people of my constituency has given me one more term, and I am very thankful to them. And they have a lot of expectations, so they have voted for me for development. And our Kalangut constituency, that is Shinkerim, Kandolim, Kalangut and Baga, remain undeveloped for 25 years. Earlier MLAs were not taking much interest in the constituency. Development for the people was only tarring of the main roads, like hot mixing the main road once in 5 years. So for that they used to call development. And that is business oriented constituency, like help the people for to put shacks on the beach, to put private restaurants, that's it. But main development which was there, like how we have done, like we have done brought the area under planning area, we have done ODP, we are trying to save land for the future generations as far as parks are concerned for the small children, elderly people park, parking lots, mark area for different types of development, like we need a stadium in the constituency. It's a tourism constituency where a lot of games can be part of the tourism activity also. We need a recreational area, we need water harvesting area. So all these things has been marked so that this land remains to be developed for future generations. So otherwise what is happening is, if it is government land, there are some ministers who come or officers who come, they think that we should give this land on lease, and they give this land on lease, like for any activity. But we should keep this land for the Goans. Even if it is Comunidad land, that we have made the best garbage treatment plant in the constituency. 1,20,000 square meters was acquired, and Comunidad gave NOC for that, and we have built a plant. So we want to do similar types of activities, like we want educational hub for our constituency. Education can be developed to a different level in my constituency. Then we can do, a lot of cows are there and a lot of dogs on the beach, in the market area. The population is only increasing of stray animals, that is bulls, cows, cattle, whatever you call them, and the dogs. So these have to be brought and kept in a very healthy way. We need to set up animal welfare center in my constituency. So all these cattle which are on the roads eating plastic, and people put some food inside, the cow eats the whole plastic only, because the cow cannot open the plastic bag. So they have plastic in their intestines, and then they die of suffocation. So all these things requires to be dealt with, to be addressed, and people have shown faith in me that I will put these things in place. We will do dedicated footpaths for the locals as well as tourists to walk. Right now people were walking on the road. There were no footpaths. If there were footpaths built earlier, they were only 20 centimeters where one person could not walk properly. Bikes being parked haphazardly on the footpath. So we are lifting them now. We have bought a vehicle, a truck to lift these bikes. So discipline has to be brought. Do you feel it was necessary to bring Kalangut constituency or Kalangut under PDA? Yeah. To save this land for the future generations. Kashe? Now on the ODP we are marking land. You cannot mark it on regional plan. Regional plan.
We are marking land and freezing that land. Like there are so many Comunidad lands, some are tenanted. What the people do? They go on building illegal shanties. Shanties are like how you can see them in Zwarinagar. Like you just have migrants coming to work and then you build some huts for them and the huts becomes into a slum. So we should stop this. How to stop this is whatever land is required for future generation, you block it on the ODP. So it becomes part and parcel of government land. How much difficult it was to तुमच्या लोकांक सोजवपाक? जेन्ना See, हे people plan have आसा- understood the concept of ODP because we have helped the people. We have helped also the locals. Anybody asking for us for higher FAR for their own guest house because they have already built. Now FAR in Kalangut is 0.8. Now somebody has built 20 rooms and only 12 rooms are fitted in 0.8 and the remaining 8 rooms are just built irregular, illegal, whatever you say. But in the ODP you can give them higher FAR and regularize it. See, our concept is to help the local people, local स्थानिक मुनीस ते गांवचो मुनीस आपली लँड इकून भायर वचोंक पारना हें आमचें चिंतप आसा. My thought process is totally for the local person. Local persons, what they are doing in Goa today, they are selling their land. Their great grandfathers had bought this land. Their parents inherited that land. That land is given to their son, daughter. What they are thinking today, that Goa there is no scope munta there. They think that our children, there is no scope for them to come up. So they sell land, they make money, they make some passport, Portuguese passport, and they migrate to London or they go other places. So we need to tell them and we need to explain to them that Goa will become a hub for tourism. People from London will come to Goa to do business. Invest. This is what we have to do. For that you have seen these developments which are happening. You see these the big roads which are coming up, the 6-lane roads from Mopa airport linking to Dabolim airport, linking up to Kankon National Highway, Karwar. So connectivity of roads, hubs for tourism, international flights landing into Mopa, the big Boeing flights where 1200 people can land at a time, where I feel that right now only small flights can land into Goa. Flights which are coming from Muscat, Kuwait or Dubai are coming into Goa. No other country. We want from Heathrow to Goa. We want flight coming from Heathrow to Dubai, Goa. We want flights coming from Germany to Goa. We want flights coming from Russia to Goa. Means I'm not talking about the charters, I'm talking about the regular flights. So those are only possible when Mopa comes into reality, and we have connectivity from Mopa, 6-lane roads coming into the tourism belt of Kalangut, Anjuna, Vagator, Shaporam, Mandre. Means this whole belt will develop. Goans who are having their land can set up their own guest houses, can set up their own restaurants, can set up their own business. Could be anything related to computers, related to IT. Everybody can make money. So instead of going to other country to make money, you can make money from here. Now we have seen in the last, even at the moment, there have been, even when you have done a lot of developments like sewage and pipeline, तशेंच लोकां कडेन वचून तेणें घराघरांनी रस्तो हें करचें म्हणून वाट दिवची म्हणून लोकांनी तुका सपोर्ट केलो. In one way, people supported it, but in the other way, you had also faced criticism for this. How was it? See, when you are in social work, there is always criticism. Politics, social work, and magir politics. Politics and to enter jalo, there is always people who appreciate your work, and there is always negative people who will always oppose it, even if you are doing good. If you are doing a beautiful footpath, they will say this footpath is not required. If you are doing a drainage, this drainage is not required. See, Michael wasting money on drainage, putting the government, our money into the drainage mandale. They think means
they'll criticize on Facebook or WhatsApp that we are putting government money in a drainage, but actually that water is meant from the road to go to the drainage and go up to the sea, up to the river, up to the sea. नल्लान वचपाक ते उदक करप ड्रेनेज. पूण लोक थोडे जाण सोजमाना, तांकां दिसता की क्रिटिसिजम जेन्ना कोत्ता तेन्ना गोंयचे लोक खोशी जातात. देर आर फ्यू small percentage of the population of Goa who always love to see criticism, love to comment on criticisms. Means what is actually good they will comment bad, but I smile at them, and the best way to not to even comment on that criticism is to smile. If somebody sends me anything like that, I just smile at them. I send a smiley on them for on WhatsApp or Facebook or whatever it is. So we should not take it very seriously, but we have to continue with our work. There will be criticism. We have to continue with our work. When you know that this work will benefit the people of Goa, the people of your constituency, the tourists who are coming into your constituency. How much sewage system has benefited? Sewage has still not been connected. सिवेजाचें काम आमचे गेली 4 वर्सां चालू आहा. करेक्ट. आनी 4 वर्सांनी आमी 90% काम कंप्लीट केलां. नेटवर्काचें जे 5% काम उरलां आनी चेंबर बांदपाचें एक 5% काम उरलां तें आतां चालू आहा. आमी रोड चालू धरून सेवरेज चालू धरली. म्हणजे कितें आहा, जो तो रोड ब्लॉक केल्लो हे सायडीन आनी हे सायडीन ब्लॉक केलो आनी हिंगासर जे मोदेकात जी पायपलायन घालपाक जाय ओ चेंबर घालपाक जाय ते ब्लॉक करून केल्ले जाल्यार येन्ना कंप्लीट जावपाचें. विदीन 2 years कंप्लीट जावपाचें. पूण रोड चालू दवर, ट्रॅफिक ते सायडीचे ह्या सायडीचे ते सायडीक वयता आनी तरी आसतना ते चेंबर बांद मोदेकात ही वॉज अ लॉट ऑफ पेनफूल work also for the people who are doing the work. The contractor means he had to do the work where the roads were continuously on, full traffic. So 8 आणि months एक 7-8 महिन्याचे काम उरला. प्लांटाचे काम ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्ले. सो हे काम कंप्लीट करून आमी कनेक्शनां चालू करतले लोकांची दिवप. आनी आमी चिंतलां की हे ट्रिटेड वॉटर तेका आनीक 1-2 म्हयने लागतले ते उदक गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटान व्हरपाचें. थिंगा आमकां 5 MLD उदक जाय. कित्याक थिंगा आमी झाडां लावपाचें आहा. लायलां 30% 40% कंप्लीट जालां लावन. तांकां उदक जाय झाडांक. वी वॉन्ट टू मेक a nice forest area around the garbage plant and the plant in the middle, so it becomes like a green a zone where you are treating garbage in a green way, because finally waste teje manure eta and manure can be put for the same plant. So we are trying to put a lot of mango trees, cashew plantation, सगळे भाशेची झाडां आमी लायल्या थिंगा. आनी फ्रूट बेरिंग एज वेल एज शेड बेरिंग. आनी एक पळयलें जाल्यार म्हणल्यार आमी पयलें तुका लोकांच्या फुड्यान वचोन रस्त्याच्या सेटबॅकाचेर तुमी घरांनी वचोन तेंचे कडेन सगळें तें सिस्टमॅटीक केलेलें आसा. वाय इट वॉज इम्पॉर्टंट? डू यू थिंक सो कलांगूट बिकम सॅच्युरेटेड? कलांगुटान इतले ट्युरिस्ट येता. सम ट्युरिस्ट कम ऑन देयर ओन विथ देयर ओन व्हेकल्स. दे कम, दे ड्राइव डाउन टू गोवा and they are on the coastal belt. A lot of locals have bought their own vehicles, like they have bought their bikes to give on rent, they have bought cars to give on rent, they have taxi service, they have got their own, one person has got 2, 3 cars of their own. So when you have so many cars coming in on the roads, there is the place always is small. So earlier the roads of Kalangut were 3 meters and 2.5 meters. Some main roads were only 5 meters, 4 meters. So we made them at least 10 meters today. And the area at the side we are kept for parking, one side for footpath. So we are trying to help the local people by asking small portion of land of theirs, like 2 meter, 3 meter, I mean magta, so that we don't want to expand the road. We have already expanded the road. We want that remaining area for their bike or car parking to come India hotel, India restaurant, India shop. Because आमच्या लोकलांची सगळ्यांची मेन रोडार शॉपां हे आहा, लायक लिकर शॉप आहा, रेस्टॉरंट आहा, आनी कितें आहा, खूब भाशेचे बिजनस आहा, सुपर मार्केट आहा, पोसरो आहा धाकटुलो. सो ऑल दीज बिजनसीस, गार्मेंट शॉप आहा, दे हॅव टू गेट बिजनस. सो वेर वील द कस्टमर पार्क? कस्टमर हॅज टू पार्क ऑन द रोड. फाटल्यान ट्रॅफिक येता तें जॅम जाता. सो दे हॅव टू पार्क एट द सायड.
So for that we have asked the people and people have helped us. Some people have also taken us to court, but finally court said that if today this infrastructure does not come, which is called the setback area from the road, if you do not keep it open, if you illegally put a compound wall, what should the government do? Government should allow that illegality to continue or we should clear it. अशें म्हणून कोर्टान जजमेंट बसून दिल्ल्या. We have seen also another issue म्हटल्यार there have been no issues without Michael there, which where लोकांच्या बराबर मायकल नासतना इश्यू गव्हर्मेंटाच्या फुड्यान वचोंक केन्ना ना. तूं तुज्या लोकांच्या बराबर तुज्या अगेन्स्ट रोवन गव्हर्मेंट मे इट बी ट्युरिस्ट टॅक्सीज, मे इट बी शेक, इवन एनवायरमेंट मिनिस्ट्री कडेन देखून उलयलेलो आसा तूं. हाऊ इट हॅज बीन ऑल दिस इश्यूज एंड हाऊ मच डिफिकल्ट इट हॅज बीन फॉर यू टू पुट इट इन फ्रंट ऑफ युअर ओन गव्हर्मेंट. दो आतां CM मिस्टर पर्रीकर आसा, पयलो पार्सेकर आशिल्लो. सो हाऊ इट हॅज बीन? See, it is what, you know, when you are a elected representative, कोण हांवूच न्हू, गोंयचे 40 आमदार निवडून येता, तेणी इतलें चिंतपाक जाय की आमकां निवडून हाडल्या लोकांनी, आनी निवडून जेन्ना लोकांनी हाडल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या, तुमी गोंयचे आमदार जाता, कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदार न्हू. थोडे जाण कितें जाता, मिनिस्टर जाल्या उपरांत पासून ते कॉन्स्टिट्युएन्सीचेच मिनिस्टर आसता. दे थिंक इन दॅट एंगल. बट आय फील दॅट वी हॅव टू थिंक इन द एंगल ऑफ when you are MLA, you are MLA of Goa. When you are minister, you are minister of Goa. So I think that I am a MLA of Goa, not only of my constituency. I take up issue, whether it is taxi issue, whether it is rent a car issue, whether it is rent a bike issue, or whether it is private shack or government shack on the beach. I take it as a issue for Goa, not for my constituency. And आमी न्याय दिल्लो हा ह्या प्रायवेट शेकांक. मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्टान तांकां 5 वर्सां ही शेकां दवरची म्हणून ऑर्डरूय दिल्ल्या. हेच्या खातीर आमी झगडल्या. आय इम्प्रेस्ड अपॉन द युनियन एनवायरमेंट मिनिस्टर आमचो मनोहर पर्रीकराक परतून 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 ताका सांगीत रावप, म्हणजे म्हयन्याक 4 फावटी सांगप तें काम जायसर. आमी 3 वर्सां सांगली, हाऊस कमिटी केली, पूण ते फायनल ऑर्डर येवसर, नोटिफिकेशन येवसर आमी ती सांगले तांकां. फायनल नोटिफिकेशन येयली, आयज सगळे प्रायवेट शेकवाले, हट्सवाले गोंयचे खोशी जाले. पूण इतलेंच न्हू, तेणी एक मोनानसून म्हाका तेणी थँक्यू म्हटलं. मोनानसून, कोणाक अशें म्हणनान तें, काळजानसून तेणी देव बरें करूं म्हटलं. तितलेंच जाय आमकां, आनी कांयच नाका. म्हाजें प्रायवेट शेक ना, बट आय हॅव हेल्प द पीपल ऑफ गोवा. आय हॅव हेल्प आवर स्थानीक लोक, जे आमचे गोंयचे लोक आहा, तेंच्या खातीर आयज आमी काम करपाक जाय. ते जर तर खंय आनी खंयच्या कंट्रीन वचून काम करीत जाल्यार म्हाका दूख लागता. कित्याक आमच्या गोंयान ट्युरिस्ट आख्खे वर्ल्डाचे येता. आमी तेंच्या खातीर कितें करून हिंगाच कित्याक पयशे करूया नाका, हें म्हाजें मत. दे हॅव टू बी हियर, डू सम बिजनस, मेक मनी ओवर हियर इन गोवा. दीस इज वॉट आय फील दॅट आवर गोवन शूड डू. अँड फॉर दॅट वॉट एवर इज रिक्वायर्ड फ्रॉम गव्हर्मेंट सायड वी शूड हेल्प देम. ते कितें जो जर एक धंदो करूंक सोदता आपल्या भाटान, तांकां आमी हेल्प करपाक जाय. सो त्या खातीर हांव तेंचीच न्हू, इवन शेकाचे ह्या फावटी पळय बोबाव कांयच जावना. करेक्ट. शेका खातीर गव्हर्मेंटान आमी पयलें सांगलें मिनिस्टराक, यू डोंट टेक द बॅड ऑफ द शेक ओनर्स. दे वील लव यू इफ यू गिव देम द NOC फर्स्ट ओनली. आदले कितें आसलो, मिनिस्टराक इगो आसलो. आदले मिनिस्टराक इतलो इगो आसलो की तो म्हणटालो तेणी आपल्याच्याच ऑफिसान येवंक जाय, आपल्याचे घरा येवंक जाय, आपल्याक सलाम करपाक जाय, अशें एक्शनां बीन करतालो तो. आतां तो मिनिस्टर ना, तो आमदारूय रावंक ना. म्हणजे कितें, गोंयचे लोक जे आहा, आमचे गोंयचे गोंयकार जे आहा, ते व्हेरी सेन्सिटीव आहा. ते जाणा की जो मनीस आमच्या खातीर काम करता ताका आमी निवडून दिवंकूच जाय. आनी ते लोकांक पासून सांगता फोन मारून मागीर, ह्या मनशाक तुमच्या आमदाराक उडया म्हणून. कित्याक उडया म्हणून सांगता ते? बिकॉज हो मनीस गोंयच्या लोकांक त्रास करता. तुमकां सांगलेलें आनी तुमी हेल्प केलें दुसऱ्यांक आमदार जावपाक? आमी कोणाकूच अशें हेल्प करूंक ना आनी तशें कांय ना. पूण लोक जाणा, आमकां सांगपाची गरजूच ना. जो तर फाल्यां लोकांनी चिंतलें की मायकलाक उडोवपाक जाय जाल्यार लोक ऑटोमॅटिकली उडयतले. म्हाका हाडपाक जाय, हांव खंयचे टिकेटीर येतलो. तशें नात तें की उमकीच टिकेट घेतल्यार जिततलो, उमकी टिकेट घेयना. लोकांनी डिसिजन घेतलें जाल्यार तूं जिखलो, ना जाल्यार गेलो. इफ यू गो टू सी इन द नेक्स्ट 5 वर्सां, आतां तुमी आमदार आसा, डेप्युटी स्पीकर आसा, NGPDAचे चेअरमॅन आसा, 5 वर्सांक तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी कितें कितें करपाचें उरलां तुमकां दिसता? सी,
जे डेव्हलपमेंट BJPच्या गव्हर्मेंटान केलें ते खंयचेच गव्हर्मेंटान करूंक ना. तूं लास्ट 20 इयर्साची हिस्ट्री काड, कामां म्हणटा पळय ती चालूच आसतली, कामां केन्नाच सोंपना. पूण डेव्हलपमेंट मेन फोकस डेव्हलपमेंटाचेर उलयता. तूं कितेंच पळय, नॉर्थ टू सावथ कामां पळय चालू आहा ती, फूल स्विंग कामां चालू आहा. म्हाजेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांवें काम अशें करूंक ना. पूण मेन सेंटराक जे आयज पार्किंगाचे प्रॉब्लम आसले, थिंगा मल्टी लेवल कार पार्क, थिंगासर वॉटर हेचे ती आमचे बोट्स जे लागता, जे ट्युरिस्टांक वता आमचे, जावं ती सांता मोनिका आसूं, दुसरे बोटी क्रूज बोट्स, कितले बरें काम केल्लें आहा थिंगा. वेलकम टू गोवा डॉक, कितले बरें काम केल्लें आहा. हे सगळे सेंटराचे पयशे येवन आमी केले. कलांगूट कितें कितें जाय तुका ड्रीम्स? कलांगूटाक खूब वस्तू आहा जावपाच्यो, आनी ती कामां चालू आहात. इतली कामां चालू आहात की आमी जी पायपलायनीन घातलेली गेली 3 वर्सां, ती आतां स्लोली भायर येवन तेजे टेंडर जावन तेजी कामां स्टार्ट जाली. फर्स्ट फॅसिलिटी जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्ना शिकेरी टू बागा एक टॉयलेट नासलो, एक पासून, आनी दिसाक 20,000 ट्युरिस्ट येताले त्या टायमार. हांव 10 वर्सां पयलींचे उलयता. दिसाक भायले येताले, रावताले थिंगा आनीक 10-12,000 ट्युरिस्ट. आयज आमचे कडेन 50,000 ट्युरिस्ट आहा एवरी डे 50,000 ट्युरिस्ट. शिकेरे टू बागा सिजनाक आमचे कडेन 70,000 ट्युरिस्ट जाता. म्हणजे 20,000 ट्युरिस्ट एवरी डे वाडटा. जे मारगांव रावता ते कलंगूट येता, कांदोली येता, बागान येता. हेंच्या खातीर आमी कितें फॅसिलिटी केल्या? आमी आतां कांदोली टॉयलेट, चेंजींग रूम, शावर रूम आमचे ऑलमोस्ट 70% काम रेडी जालें. बागान आमी बांदलो एक आनी उणो पडटा म्हणून आनीक बांदता व्हडलो बीग फॅसिलिटी. तितून लेडिजांक 10 टॉयलेट आसतले, जेंट्सांक 5 टॉयलेट्स, युरिनल्स 10, चेंजींग रूम, शावर रूम सेपरेट. टिटोज म्हणटा पळय तो वर्ल्ड फेमस क्लब आहा, तेजे सोकला आमी आनीक चेंजींग रूम, शावर रूम बांदता. मागीर गावरावाडो आनीक प्लेन केला, कलांगूट बिचार आनीक बांदलो, प्रॉमिनात ब्युटिफिकेशन केली. थिंगा डस्टबिन्स घातलेले आहा जे क्लियरन्स जाता दिसाक 2 फावटी. थिंगा क्लिनिंगांक मनशां घातलेली आहा आमी, म्हणजे पत्तून कोण जो तर डर्टी करी जाल्यार ते क्लीन करप. म्हणजे आनी पार्किंग फॅसिलिटीज केल्ल्यो. म्हणजे हे सगळे जे कामां आहा ब्युटिफिकेशनाची ती आमी वाडयत गेल्ले आहा. लास्ट 3-4 डेजान आमी अशें आयकलां की तूं सदांच एक इन्स्पेक्शन करीत आसा वेरियस डिपार्टमेंट. वाय इट इज एंड फॉर वॉट इट इज? सी इफ यू सी दॅट अ वर्क वेन इट इज टेंडर्ड, एक जेन्ना टेंडर जाता काम स्टार्ट जालें ते एंड पासून तुका जर तर क्वॉलिटी काम जाल्लें जाय. कित्याक गव्हर्मेंट पयशे दिता जे आहा कॉन्ट्रॅक्टराक क्वॉलिटी कामांक पयशे दिता. तितून इंजिनियर्स आसता, एक्झिक्युटीव इंजिनियर आहा, एसिस्टंट इंजिनियर आहा, ज्युनियर इंजिनियर. हे जर तर थिंगा लक्ष दिवन काम करपाक जाय जाल्यार आमदार एक्टीव आहा जाल्यारूच जातलें तें. नाजाल्यार तुका इंजिनियर एकदांच येता, स्टार्टींग येता आनी एकदां एंडाक येता. एंड म्हणजे काम सोंपलें काय बील करपाक येता तेजें. तुका जर तो रेग्युलर इंजिनियर जाय थिंगा येयल्लो जाल्यार MLA इंट्रस्ट दीत जाल्यार जाता तें, सरपंच इंट्रस्ट दीत जाल्यार जाता, वॉर्ड मेंबर इंट्रस्ट दीत जाल्यार जाता. आमचे कडेन एक बरी टीम आयज. एक टायम आसलो कांदोली पंचायत फूल आमचे कडेन आयज कॉपरेशन दिता पळय, तो हें स्टार्टींग MLA जाल्लो तेन्ना तेणी दिवंक ना. कित्याक दिवंक ना? कित्याक तांकां अशें दिसतालें की हांव काम करतलो ना, कित्याक ती सदांच दुसरे पार्टीची आसली. हांव BJP आहलो, ती काँग्रेस आहली. म्हणजे तांकां पण हांवें तांकां पटोवन दिलें की लेट अस कीप द पार्टीज एसायड, लेट अस वर्क टुगेदर फॉर द लव ऑफ द विलेज. आमच्या कोंगोडच्या लोकां खातीर, कानोयेच्या लोकां खातीर इतली वर्सां तांकां डेव्हलपमेंट जें मेळोंक ना तें आतां तरी दिवया. तुज्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळ्यो पंचायती तुज्या बराबर आसा? हाव इट इज? नो, नाव द वर्क इज फास्ट न्हू. म्हणजे आमी एवरी डे PWDचे, एक दीस WRD, एक दीस ट्युरिजम डिपार्टमेंट, एक दीस गोवा पुलीस, एक दीस ट्रॅफिक सेल, आमी एवरी डे मिटिंगेक येता. म्हणजे एकूय दीस असो ना की मिटिंगे ना. म्हणजे तितली तितून कामां जी डिफिकल्टीज आहा तितून सॉल्व जाता. म्हाका दिसता जो तर प्रत्येक आमदार जे आमी काम करता सकाळीं 8:15 ते रातचे 8:15 अशें काम करूंक लागले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयान ब्युटिफिकेशन करपाक 10 वर्सां उपरांत आनीक जागो आसचो ना. उरलेले आमदार करता? आय डोंट नो. म्हणजे अशें काम जावचें म्हणटा हांव. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवन पळोवचें, आमदारांनी पळोवचें, मिनिस्टरांनी पळोवचें, CMान पळयलां आमचें काम. आनी की अशें काम जायत जाल्यार गोवा वील बिकम व्हेरी पिसफूल. म्हणजे कितें आहा सगळे एम्युनिटीज येतले तुका,
फॅसिलिटीज येतल्यो. सो गोवा, वी वील नॉट से दॅट गोवा डज नॉट हॅव इन्फ्रास्ट्रक्चर. गोवा वील हॅव इंटरनॅशनल लेवल इन्फ्रास्ट्रक्चर. कित्याक आमी गोंयाक पळयता, एक इम्पॉर्टंट गजाल म्हणटा ती ट्युरिजम पॉयंट ऑफ व्यू. मायनींग स्लोली देंवल्लें आहा. आयज रेट ना म्हणून मायनींग देंवल्लें आहा. सो इकॉनॉमी जी आमची ट्युरिजमाचेर इतली वाडोवंक शकता, जो तर आमी रायट डायरेक्शनान फुडें वचत जाल्यार. इतल्यो पंचायती आसा. मायकलान फकत कालांगूट पंचायतीन कित्याक उडकी चोड मारली? कलांगूटच्या लोकांक चेंज जाय आसलें. हो तो जोझफाचेर राग? ना ना, राग म्हणटा पळय तो आमकां कोणाचेरूच ना. एक टायम तुमी दोगी फ्रेंड आशिल्ले, कशें इतले जालें? आय एम स्टील सेईंग दॅट आय एम नॉट हीज एनिमी. आय डू नॉट हॅव एनिमीज. आय हॅव पॉलिटिकल रायवल्स. तो पॉलिटिकल रायवल, तो सदांच जो आमदार जाता तेजे वांगडा तो झगडटा. आनी म्हाका दिसता जेन्ना झगडी जाता तेन्ना डेव्हलपमेंट स्टॉप जाता. दोग जाण मनीस झगडटा आनी आख्खे विलेजीचें काम उरता. कोंगडच्या लोकांक कळलें की सद्दां उठोन MLA आनी पंचायत झगडटा. लेट अस गीव दीस टायम अ चेंज. म्हणजे एक चेंज घडोवन हाडल्या लोकांनी. चेंज घडोवन हाडल्या. आयज पंचायत MLA बरें काम करता आनी म्हाका अशें दिसता की अशें काम चलत जाल्यार डेव्हलपमेंट फास्ट जातलें, क्लीन जातलें, क्वॉलिटी वर्क जातलें आनी लोकांक जाय पळय तसलें काम जातलें. इज इट दॅट यू हॅड मेड अप युअर मायंड सेईंग दॅट जोझफा गेफार्ड आपूण सायडीक काडटलो आनी आपणाची पंचायत हाडटलो? बिकॉज इफ यू गो टू सी लास्ट 5 years फस्टूच तुमी इलेक्ट जाल्या पळय तेन्ना तुमी दोगूय एकेच कडेन एक टायमार स्टेट इलेक्शन कमिशनाचे फुडें पेटिशन दिवपाक देगून येयलेले, पूण सडनली इतले हितून कितें जालें? No, but it has been a history in Kalangut that when even the ex-MLA जेन्ना आसलो आग्नेल तेन्ना पासून तेंचे ते कॉन्फ्लिक्ट आसले. MLA आनी कलांगूट पंचायत सदांच झगडटाली. तेजे पयलीं तोमाजीन कार्दोज आसलो तेजे वांगडा बाब जोझफ सिक्वेर झगडला. तेजे पयलीं आमचो हो आसलो पारोलेकर, सुरेश पारोलेकर, तेज्या वांगडा झगडला. म्हणजे तेणें एकूय MLA कसो सोडूंक ना. सुरेश पारोलेकर एकदां, तोमाजीन एकदां, मागीर आग्नेल 2दा. म्हणजे 20 years पिड्यार जाली ती. हांव 5 वर्सां, 25 years. म्हणजे हांवें 5 वर्सां MLA जावन झगडी करून हांवें डेव्हलपमेंट केला. म्हणजे तेणें लेटर करप, ऑफिशियल लेटर आहा आमचे कडेन. नो डेव्हलपमेंट शूड हॅपन इन कलांगूट विलेज विदाउट द परमिशन ऑफ द विलेज पंचायत. कसलें परमिशन घेवपाक जाय डेव्हलपमेंट करपाक? द पंचायत नेवर सपोर्टेड द MLA? नेवर सपोर्टेड. 25 years. बट आय हॅव डन द डेव्हलपमेंट बाय ब्रिंगींग पुलीस फोर्स ओवर देर इन द विलेज. म्हणजे पुलिसांक हाडून काम करप. म्हणजे अंडरग्रावंड लायटीचो केबल घालताले हो येवन बंद करतालो. गव्हर्मेंट बंद करिनासलो, म्हणजे पुलीस येवन बंद करिनासलो, हो आपूण येवन बंद करतालो काम. ते खातीर ex-MLA रावत नासलो थिंगा, म्हणजे पणजे वयतालो. काम कोणें बंद केलें, सरपंचान बंद केलें म्हणजे लोकांक सांगतालो. आमी ना तशें. आमी रावन फुडल्यान काम करून घेतलां. फुटपाथ कोत्ता बंद केली पंचायतीन, हांवें वचून रावन फुडल्यान काम करून घेतलां. रोड, टारिंग ऑफ रोड, हॉट मिक्सिंग, सेवरेज लायन घालूंक दिनासलो तो. आतां न्यू म्हणजे तेचें कितें आहा तें, इट वॉज इन हीज मायंड दॅट ऑल वर्क ही शूड डू वीच ही कूड नॉट डू फॉर द लास्ट 25 years. हाव इज द न्यू पंचायत नाव? तुमचीच ती पंचायत आतां कशें आहा? ना पंचायतीन मायकलाक जाय तशें जाता? हांव अशें केन्नाच म्हणना की म्हाका जाय तशें जाय. हांव म्हणटा की लोकांक जाय पळय तशें जावपाक जाय आनी लोकांक जे भाशेन डेव्हलपमेंट जाय तशें आमी करपाक फुडाकार घेतलेलो आहा. In one of your panchayat, like Para Panchayat, your wife is a sarpanch there. How it has been for you to understand your wife as a sarpanch there and to get the developments done in there? Is it a difficult task because... No, they know. See, she has been over there for the last 10 years. Yeah, correct. And in 10 years, she has learned her job as a member, as a sarpanch of the village. And now, this is... ही 15 वर्सांचा तो टर्म चालू आहा, अनदर 5 years. सो वॉट एवर डेव्हलपमेंट हॅज टू बी डन, शी नोज द प्रोसिजर. ते म्हाजो हेल्प घेयना, ते आपूण लेटरां करता. आतां ताका पंचायत घर बांदपाक जाय पार्रा न्यू, तेणें आपणें लेटर केला चीफ मिनिस्टराक आनी चीफ मिनिस्टरान ताका सँक्शनूय दिलो. MLA चेंज जालो ना, आमकां बायपास केल्या. MLA विचार नासतना CM आमकां बायपास केला कित्याक ते पार्राचे आनी आमचो CMूय पार्राचो. आणि शी इज द सरपंच ऑफ द विलेज आनी वॉट इज गूड फॉर द विलेज CM वील नेवर से नो. CMान ताका इमिडिएट एप्रुवल दिला. अशें म्हणून म्हाका तेणें सांगलां पळय आपल्याक एप्रुवल मेळलो, आपूण पंचायत घर मोडटा आनी नयें बांदता, ground+2.
वयर बरे AC हॉल बांदया म्हणून म्हाका तेणें सांगलां म्हणजे दे हॅव देअर ओन आयडियाज and they have their own panchayat body. So same way Arpora Nagwa village they function by themselves, Kalangut village function by themselves, Kandoli village function by themselves. Whatever help they want from the government, they come and phone me or write a letter to me. I do that for them. आम्ही interfere करप ना. Daily administration and आम्ही interfere करप ना. Then it is a conflict. Support मेळटा तुका because it helps you in development in Parra also. See, whatever development MLA wants to do in the village, Panchayat cooperates, then it is very good development. Panchayat and MLA goes together, then the development is always very smooth. Okay. And I know that I have practical experience in this. Arpora Nagwa village, Parra village, आम्ही जे development केले, Kandoli village for the last 2 years, last term, good development was done with the help of Kandoli Panchayat. Okay. Coming on to your, say, like political terms, it is always said that Michael has a good relationship with Mr. Manohar Parrikar. Even when he was the defense minister, he has helped you in a big way. Even as the chief minister, तुमचो एक हात आशिल्लो ताका पत्तो गोंयान हाडचो chief minister म्हणून. How it has been that both together's rapport as a friendship? No, I have been following Manohar Parrikar for many years, from the year 2000. I 17 years early. So I am closely associated with him. I joined him in 2006. So he knows me very well. And he has seen my work, काम पयला आमचे. And we have followed him. You have to follow a good leader who's got the pulse of the state. So he's got the pulse of the state earlier also, and he went as a defense minister. And हिंगासोर आमचे numbers जेन्ना सकला येयले तेका हाडचो पडलो आमकां. आनी आमचे इंटेंशन सदांच आसलें की तो परतून गोंयान येवचो म्हणून. And he should continue serving the people of Goa as a chief minister. So ते एक थोड्या लोकांक जे जाय आसलें तें जालें. आनी तिजो नांवूय आयकल्लो की म्हाकाय जाय आसलें की he should come back as a chief minister. No, but why it was all political, like MGP पळय, Goa Forward पळय तुमचे की आमी पर्रीकाराकूच तेंको दिला आनी कोणाक दिवना, पर्रीकाराक आमी आपोवन हाडला, पर्रीकारूच जाय आशिल्लो, आमी दुसऱ्याक आनी कोण अशें कित्याक? 2012 was clear mandate for Parrikar for 5 years. Only 2.5 years he could, 2 years 3 months he could continue as a chief minister, म्हणजे starting, and then he had to go as a defense minister. So तेजे जे मनान आसलें कितें करपाक गोंया खातीर, मोपा एअरपोर्ट जर तर तो आसलो जाल्यार जावपाचो, तेन्ना लास्ट स्टेजीचेर आसपाचो. म्हणजे कामां खुबशीं फाटीं उरलीं, डेव्हलपमेंटाची कामां फाटीं उरलीं. इवन मांदवी ब्रीज तो मॉनिटर करतालो एज अ डिफेन्स मिनिस्टर, बट फायनली थिंगा डिफेन्सान तेजे फूल टायम तो थिंगा दितालो, हिंगासर दिवंक जायनासलें ताका एज अ दिस थिंग. Means he used to help the state government, used to help Lakshmikant Barsekar, chief minister help करता, पण जायना ते तशें जायना. आमी चिंता पळय तशें जायना. Do you feel Parsekar performed the way he had to perform like? Parsekar performed very well, the way how it was at that particular time. He has performed in quite a good way. Some decisions of his he could not take immediately because he was new. And otherwise his overall performance was okay, was not bad, was good. What could be the reason that most of your ministers lost? तुम्ही आहले मनीस आलेले पळय ते जिकोन येयले, मिनिस्टर कनेक्ट विथ द पीपल तेणी सोडलो. तेंका हें दिसलें आमचे स्पेशली BJPच्या मिनिस्टरांक की दिल्ली आमचो मोदी हा, मोदी सरकार, जे BJPचो सरकार, NDA गव्हर्मेंट, गोंयान आमचो गव्हर्मेंट हा. People have no other option. Means think of hen disle minister ki people have no other option. We may not be even connected to the people, but people will vote for us. People will vote for our party. People will vote for Modi Sarkar, which is at the center. Means their intention were like that. But in reality, the connect of the people they lost. लोकांचो जो connect आसता, लोकां मदेगात जेन्ना तूं वयता, मंत्री आसूं तूं चीफ मिनिस्टर आसूं, लोकां मदेगात रावन तूं कामां करता, ते तूं कनेक्शन जर तर तोडशी जाल्यार तुका लोक आनीक दवरिना. तूं कितलोय आसूं व्हडलो, whether you may be super rich or you may be multi-millionaire or you may own your own jet, people send you in the same jet back.
Are you one more thing is that are you satisfied with the present positions you have, like NGPDA chairman or deputy speaker? Because at one point of time there was also saying that Michael might be one of the cabinet minister. And there was a high rated also, but suddenly suddenly changes. So you sacrificed yourself. Situation is like this, that in 13 we cannot be in the demanding position. 13 आमचे आमदार येयले आनी तरी गव्हर्मेंट जाता, वी कॅनॉट बी इन अ डिमांडींग पोजिशन. आमकां हेंच जाय म्हणून आयज NGPDA चेअरमॅन जे म्हाका मेवला, हांव न्याय दिवंक शकता खुबश्या लोकांक, म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सीनूय दिवंक शकता, म्हापशानूय करता हांव, पणजे लोकांक हेल्प करता हांव, तालिगांवच्या लोकांक हेल्प करता हांव. बट एज अ डेप्युटी स्पीकर इट इज अ कॅबिनेट रँक. आय कॅन हेल्प, I can do people's work from any constituency by phoning any government officer or in any department. So we are doing the work. Minister जालो म्हणून कामां जातली म्हणून अशी गॅरंटी काय ना. आता कितलेच मिनिस्ट्री आहा अश्यो, त्यो नांवाच्यो मिनिस्ट्री आसता, तितून काम काय ना. सो इफ यू आर गेटिंग अ गुड मिनिस्ट्री where you can do work for the people of Goa, I would take that. If I am just being made as a minister for namesake, I do not want it. You think your time will come? Everybody's time will come. See, every person is a dreamer, and who dreams strongly and whose decisions are firm, who takes his thoughts to final destination. म्हणजे आमी कितें चिंता तें आमी तडीक लायतले जाल्यार काम करीत तेजे फाटल्यान, आनी आमी काम करता तो आमदार सदांच सक्सेसफूल आसतलो. कोणूय काम करूं, शिक्षणान तूं बरो अभ्यास करशी जाल्यार पयलो येतलो, डिस्टिंक्शन येतलो, क्लासीन फर्स्ट येतलो रँक. तूं कामूच करिना आनी तूं म्हणशी जाल्यार आपल्याक ते तुका बाय लाक म्हणटा पळय तें मेवता केन्नाय, पण दॅट इज शॉर्ट टर्म. आय एम नॉट कम ओवर हियर फॉर शॉर्ट टर्म. आय हॅव कम हियर टू सर्व द पीपल ऑफ गोवा फॉर अ लॉंग टर्म. टील देर इज लास्ट ब्रेथ in my body, I will serve the people of Goa. This is what is in my mind, and the service to the people of Goa will not stop. माझे मनान जे आहा जे सर्व करपाक लोकांक ते स्टॉप जावचे ना. मिनिस्टरूच जालो म्हणून तूं सर्व करूंक शकना, आमदार रावन तूं सर्व करूंक शकता अशें म्हाका दिसता. आनी जेन्ना हांव इतलें काम करता, मनानसून काम करता, जें म्हाका मेवपाक जाय, मिनिस्ट्री जी मेवपाक जाय, केन्ना मेवपाक जाय, देव दितलो. आनी हिंगा आमचो चीफ मिनिस्टर बसला दिवपाक, आयज ना फाल्यां मेवतली अशें आमी हें धरून ना, कितें आतांच जाय म्हाका, आतांच दी, तेजेर प्रेशर घाल, तेजेर दबाव हाड ना. जेन्ना मेवंक जाय तेन्नाच मेवतली आनी हांव काम करीत रावतलो मेवसर. मेवल्या उपरांत डबलान आनीक काम जातलें. लास्ट पण बेश्टी मिनिस्ट्री नाका. नांवांक जाला मिनिस्टर, तो कसलो तरी मिनिस्टर जाला, ते कितें तरी एक बारीक खातें मेवलां आनी तितून कांयच करूंक शकना, तसलो नाका. जाता जाल्यार बरो मिनिस्टर जातलो. आनी आय एम कॉन्फिडंट दॅट द पीपल ऑफ गोवा वील गीव मी, गोंयचो लोक म्हाका ही मिनिस्ट्री दितले. ओके, फाटलें असेंब्ली इलेक्शन पळयत जाल्यार तूं BJPचो आमदार, तशेंच सियोली BJPचोच आमदार बसलो मांद्रेकर, सालिगांवान बसलो. हे सालिगांवच्या सियोलीच्या आमदारांक पयलींच्या शेणोवपाक मायकल हॅड प्लेड एन एक्टीव रोल. एक स्मॉल रोल आशिल्लो आयज तितून अफोर्डाचें जिखोन. कशें, हाव फार इट इज थ्रू? म्हाका तशें दिसना. तांकां उडयला लोकांनी, त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांनी तांकां मतां उणी घातली. कित्याक घातली? देर आर वेरियस रिजन्स फॉर इट. आतां लोक कित्याक म्हणटा, कित्याक तेंचें रिलेशनशीप म्हाजे कडेन बरें नासलें. शिवोले आमदाराचेय बरें नासलें आनी सालिगांवचे आमदाराचेय बरें नासलें. घोडेक लोकांक लायक जावंक नासतलें. मायकलाक एक कित्याक त्रास करता, मायकलाक कित्याक दुखयता. मायकल सादो आमदार, मायकल मिनिस्टर ना त्या टायमार. गेलीं 5 वर्सांक हांव मिनिस्टर ना, ते दोगूय मिनिस्टर, सिनियर मिनिस्टर, बरे पोर्टफोलियो घेवन आसले. पूण हे मायकलाक कित्याक दुखयता म्हणून लोकांनी घोडेक राग काडला आसतलो. पण आमी कोणाक अशें सांगूंक ना की तुमी उडया म्हणून ताका. तुमी खूंय कांय करूंक ना. आमकां करपाची गरजूच नासली. कित्याक लोक जाणा कितें करपाक जाय पळय तें. लोकांक सांगपाची गरज आसना. तूं मुद्दम वचून सांगिनाका तुका मत घाल म्हणून. लोक जाणा तुका मत घालपाक जाय वो नाका तें. How much you are satisfied with the state of the art technology for this garbage treatment plant at in your constituency, which is been replicated everywhere? CM गेल्यार सांगता पळय आयज तो कितलो बरो आसा. तुमचे दुसरे मिनिस्टर म्हणटा गो एंड सी दॅट. आतां बांयगिणीचे उलयता तेन्ना म्हणटा ते वी वॉन्ट टू टेक दोज पीपल
to see it at least how it is functioning, then we can show set it up at buying it. How much satisfied? I am fully satisfied. जी टेक्नॉलॉजी आमी हाडल्या थिंगा ती 100% गॅरंटीड टेक्नॉलॉजी तितून रिजल्ट्स येयल्ले आनी तितून आनीक इम्प्रुवायज करपाक टेक्नॉलॉजी प्लास्टीक टू फ्युअल अशें हाडपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आयज आमी प्लास्टीक गोंयांतसून कर्नाटका धाडटा, कारवारचे फुडें थिंगा बिटुमेन फॅक्टरीज आनी सिमेंट फॅक्टरीजान धाडटा आमी. सिमेंटान ते करतना फर्नेसान ते मिक्स करतात ते. सो प्लास्टीक थिंगा यूज जाता फॉर दॅट बर्निंग. सो हांव कितें म्हणटा की प्लास्टीक टू फ्युअल हिंगाच जर तर जाता जाल्यार आमकां आनीक धाडची गरज ना. सो हो कॉन्सेप्ट यूज हो कॉन्सेप्ट हाडपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी असो कॉन्सेप्ट दुसरे कंट्रीन आसा. ओके. आनी हो कॉन्सेप्ट जर तर येयत आमच्या गोंयांत जाल्यार इट वील बी फर्स्ट ऑफ इट्स कायंड वे वील बी टर्निंग प्लास्टीक टू फ्युअल. आनी हो जर तर हाडीत जाल्यार आमकां आनीक कांयच धाडपाची गरज ना. आयज गोंयांतसून ट्रकाचे ट्रक भरून प्लास्टीक वयता गोंयांतसून गोंया भायर. सो वी आर पेयींग मनी फॉर इट. आमी पयशे फारीक करता. गोवा स्टेट गव्हर्मेंट इज पेयींग मनी फॉर इट. मायकल बाय ब्लास्ट म्हणल्यार वॉट अबाउट दीस ड्रग्स इशू? ड्रग्स म्हणून ह्या दिसांनी भोव मारिता. एक आमदार एक मिनिस्टरान ओपनली सांगलें बिकॉज आय हॅव सेड दॅट पुलीस आर नॉट कॉपरेटिंग एंड ऑल आय एम फेसिंग अ थ्रेट ऑफ माय लायफ. सो हो ड्रग इशू बेजिकली ह्यो कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान कित्याक म्हणून चड बोबाव जालो? ड्रग्स इश्यू आमदार हांव जावचे पयलीं मोठ्या प्रमाणान आमच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहलो. स्लोली आमी टॅकल केला तो. गेल्या 5 वर्सांक जे रेस्टॉरंटांनी ड्रग्स विकताले, जे घरांनीसून ड्रग्स विकताले ती आयज बंद जाली. थिंगासर नाच त्या लोकांक काडून भितर उडयले. सो असलो कॉन्सेप्ट जर तर आमी करीत आख्खे गोंयभर जाल्यार जो मिनिस्टर आयज बॉब मारता शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन लायक अंजुना वाकातर शापोरा दॅट बेल्ट वे देर इज लॉट ऑफ ड्रग्स बींग सोल्ड, म्हाका दिसता काम करीत आमी जाल्यार हें बंद जावंक शकता. हांवूय आदीं चिंतालो की बॉब मारून बंद जातलें म्हणून. चड बॉब मारपाची गरज ना अशें दिसता म्हाका. पूण जेन्ना बॉब मारपाक जाय तेन्ना मारूंकूच जाय. जेन्ना दाणो मारूंक जाय तेन्ना मारूंकूच जाय काम करना जाल्यार. तेतूच आमी पळय बॉब केली. सीएमान इमिडिएट हें घातलें की ब्रेक डावन द ड्रग नेक्सस, ब्रेक द बॅकबोन. सो कितके जाणांक अरेस्ट केले ते तुमी जाणा, आख्खे गोंयच्या लोकांनी पळयला. जर तर गव्हर्मेंटाक जाय, जर तर पुलिसांक जाय जाल्यार 18 केसी एक विकान बूक जाता. 18 केसी, बारीक केसी जावं ते व्हडल्यो केसी जावं, बारीक जावं व्हडल्यो जावं, 18 केसी बूक जाले. इट विल कंटिन्यू. इट हॅज टू कंटिन्यू. वी चीफ मिनिस्टरान आमकां लेटरूय बरयला, म्हाका लेटर येयला की वी हॅव टू गिव द पुलीस an opportunity to work. We cannot criticize them, and I also feel the same thing, that criticizing Goa police all the time is not right. Because they are the only people who will catch them. Their morale cannot be brought down. Every policeman has got a certain force and power in him. It is an authority given by the government and the people. लोकांची ऑथॉरिटी तेंचे कडेन की आमी लोकांक प्रोटेक्ट करतले, आमी लोकांक सांबाळटले, गोंयच्या लोकांक आमी रॉंग हितून डायरेक्शना वचोंक दिवचे ना. सो फॉर दॅट वी हॅव टू सपोर्ट देम. बट एट द सेम टायम बिकॉज ऑफ 2% रॉंग पीपल इन द पुलीस डिपार्टमेंट बदनाम जाल्ले आहा हें डिपार्टमेंट. आदीं जाल्लें आहा, आतांय केन्ना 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 जाता. सो फॉर दॅट जे कोण खऱ्यांनीच रॉंग डुईंग्स करता ह्या डिपार्टमेंटान तेंची नांवां दिवपाक जाय. आनी विदावट प्रूफ दिवप ना. हांवेंनूय फाटल्या दिसांनी म्हटलेलें की हांव नांवां दितलो म्हणून. तशी नांवां दिवंक जायना ती. हांवें तेजेर लिगल ओपिनियन घेतलें. तशी नांवां दिवप कितें तरी तुजे कडेन प्रूफ आसपाक जाय. तुवें एक करस्पॉन्डन्स करपाक जाय त्या पुलिसा कडेन की उमके सद्या इलिगॅलिटी चलता म्हणून. आनी ती इलिगॅलिटी तो जर तर स्टॉप करिना दॅट मिन्स ही इज इनवॉल्ड इन दॅट, तेन्ना तेजें नांव दी तूं. बट इज देर अ पुलीस ड्रग नेक्सस? सी पुलीस ड्रग नेक्सस अशें न्हू, पूण खऱ्यांनीच पळोवंक वयशा जाल्यार गोंयां इतले धाकटे आहा आमचे. मोडके जे बरयता न्हू आमी म्हणटा ते इलिगल म्हणून, हायकोर्टान बसून ते कितें तितूंत फाटल्या दिसांनी बरो बोबाव जालो तो मोडको जो तर तूं अंडरग्रावंड जमनीच्या पोंदाक वचोन बरयत टेबल घालून
ती पासून खबर पुलिसांक आसता की उमके सतेर जमणीच्या पोनाक एकटो कोण टेबल घालून बसला, स्टेप्स केले आनी वयर ओपन करता आनी मडको घेता म्हणून. ड्रग्स कोण विकता ते जर तर खबर ना जाल्यार ड्रग खपचेत ना. सो आय एम ऑफ द ओपिनियन दॅट people who are selling drugs, if they are not known to the general public or to those people who consume them or to those people who bring tourists over there to buy them, then there won't be sale of drugs. So polisangi khabar ha. So police are aware. Police are aware. Polisank तेदूस जेन्ना सीएमान दाणो मारलो तेन्ना तेणी 18 केसी बूक केल्यो आनी म्हाका दिसता असले दाणे चालूच मारचे पडटले आनी जे पुलीस आयज आहा तेणी एक काम करचें पडटलें. गोवा ड्रग फ्री स्टेट आमकां दिवचो पडटलो. ह्या खातीर आमकां सगल्यांक काम करचें पडटलें. तेदूस सगळे जाण बॉब मारूंक लागले. ऑपोजिशन आमचेर घालता. रेजिनालान बॉब मारले की मायकलाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, गोवा फॉवर्ड विनोद पालेकराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी हूंय आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन पासून ड्रग्स पावले म्हणून. बॉब मारून हें सुटावो जावचें ना. यू वर्क विथ अस. रेजिनाल शूड वर्क विथ अस. मायकल शूड वर्क. Vinod Palekar should work. You as a journalist should work. I feel everybody. It is collective together decision. Fight against drugs should be together. Goa Forward, Congress, MGP. तो मिकी पॉप मारता. मिकी पाचेको तेजी कोल्ली तरी पार्टी आहा ती हांव विसरलो ना. गोवा सूरज पार्टी काय गोवा विकास पार्टी कितें आसली ती तो मिकी पाचेको. बीजेपी, काँग्रेस आहे, सगळे आहा तितले पार्टी. एनसीपी चर्चिल आलेमा आता आहा तितून. एवरीबडी शूड जॉइन हँड्स टुगेदर. Then we will be able to take and it. Then only we can tackle drugs. We have to come out with one voice. We cannot put allegation आम्ही घालता. रेजिनाल म्हणटा मायकल लोबो इज प्रोटेक्टिंग. हांव कोणाकूच म्हणना की तो प्रोटेक्ट करता म्हणून खंयचो मिनिस्टर. हांव म्हणना. हांव म्हणटा थिंगा कोण तरी आहा ते ड्रग्स विकता आनी आमी एकामेकाचेर घालता म्हणून तो इकीत आहा. सो लेट अस ऑल हॅव वन वॉयस अँड से हू इज सेलिंग इट. आनी त्या खातीर जो तर आमी सगळे एक जायत आनी सीएमाक सांगीत एक बरी कमिटी काड तूं आनी लेट अस हॅव पिरियॉडिकल मिटिंग्स, रिव्यू मिटिंग ऑफ एवरी 14 days. एवरी 12 days वी विल सीट विथ द डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस, SP, PIs of all the coastal belt police station, anti-narcotic cell, narcotic control bureauकूय हाडया हितून आनी आमी उलोवया, भासाभास करुया 14 दिसांनी की कितें तुमी इन्क्वायरी केली, कितले लोकांक तुमी हे केलो, झिरो अप केले, कितके तुमकां इन्फॉर्मेशन येयला. आमचे कडेन कितें तर इन्फॉर्मेशन आहा. आतां इतले पॉलिटिकल पार्टी जाल्यो 10 पॉलिटिकल पार्टी, तितून 4 जर्नलिस्टूय घालपाचे. जर्नलिस्ट 4 journalists should be part of this committee. And we are keeping everybody together. So journalists also knows everything what is going on. Yeah. आमी गार्बेज प्लांट सक्सेसफुल कित्याक जालो जाणा तुमी? आमी सगळ्यांक गेले, सरपंचांक गेले बॉब मारता तांकां, वॉर्ड मेंबरांक गेले, MLAंक गेले, जर्नलिस्टाकूय गेले. सो तुमी पळया म्हणून हो गार्बेज प्लांट सारको आहा गो ना. तेचे पयलीं 15 वर्सां सगळे पॉलिटिकल पार्टी गार्बेज स्टडी करून गेले आनी थिंगा सगळे 5 स्टारांनी रावले, सगळे बरे शॉपिंग केले, बिचार भोंवले, सगळे केले. म्हणजे दे वेंट फॉर अ गुड टूर, जंकीट. आनी आमकांय हिंगा जंकीट म्हणून बरयल्लें. मायकल लोबो वेंट ओनली फॉर one trip of in 5 years. That was also garbage and I wanted to pay my own money. But CM said, no, you are going to study and you are telling me you are going to implement it. So you go on government cost. Take your people. Whoever is making noise, take them. So like that, the drug committee has to also be, who can sit for this is what is in my mind. तुम्ही सीएमाक म्हणटाले म्हटला हांवें सीएम आनी म्हाका दिसता हें जावपाक जाय. म्हटलें म्हणून जायना. रेजिनाल बॉब मारता सोद्दां उठून काँग्रेसीच्या हावजान वयता, प्रेस कॉन्फरन्स घेतले, जालें काबार. हाव सिरियस तितून काबार जाता हें दिसता तुका? प्रेस कॉन्फरन्स कितली घेतली आख्खे म्हाका दिसता 5 वर्सांक कितली प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. हावजान बॉब मारले, हांवेंनूय बॉब मारलो, तेणेंय बॉब मारलो, बीजेपी बॉब मारता, काँग्रेसूय बॉब मारता, ड्रग्स चालू आहा. हें कितें? हाव सिरियस समथींग इज रॉंग समवेअर.
How serious is this? I am serious. When the minister says, See, I am facing a threat of a man. there is no threat to anybody's life. Let us be very frank on that. There is no threat. Vinod Palekar is my friend. There is no threat to his life. He is a nice person. बरो मनीस तो. पण तो नेवाच आमदार जाला. Bita. सो तेका दिसता तें की आपल्याक थ्रेट आहा गो. ते थ्रेट ना. तेका जाय जाल्यार हांव बॉडीगार्ड गो भोंवता तेज्या वांगडा. जाय जाल्यार. I have got 2 bodyguards. He can take my bodyguards. EDM जाय दिसता तुमका? EDM is very important. EDM and drugs related आसता म्हणटा. See, if we are saying Goa is a tourism state in India, in the world, EDM is a part of tourism. There cannot be mixture of drugs and EDM. Lot of statements have been made. Correct. खूप statement केले opposition की EDM म्हणजे drugs. Wrong. The concept is wrong. Whoever is saying is wrong. You crack down on drugs. The police needs to crack down on drugs. We have got so many government agencies. We have got Narcotics Control Bureau. We have got Anti-Narcotic Cell. We have got Coastal Belt Police Station. We have got everything. Then why this deaths? Crack down on drugs. EDM is a tourism festival. You know what the number of tourists coming for the EDM? 1 lakh tourists comes to Goa only for EDM. For 3 days. Certain deaths have also taken place during No, those that is overdose of drugs. Now from where they bought the drugs? Correct. EDM, इथून कितले police असतात ते जाणा तू? The whole EDM festival is surrounded by police. Surrounded by police. There is, every corner there is a watch. But where the drugs is being sold, people go there and buy drugs. And if they consume it outside the EDM or inside, who knows? If I take 1 tablet, कोणाक खबर आहा कोल्ले tablet घेतला ते. So तुम्ही crack down त्या ड्रग्साचेर करा, तुम्ही crack down EDMाचेर कशें करूंक शकता? That means you don't want tourism in Goa. You want our Goans to go and struggle in Kuwait or Dubai or somewhere else. Why should Goans not be a businessman and stand on their own feet? Why can't we tackle drugs? Why can't we stop drugs? Drugs cannot be the reason to stop tourism in Goa. So EDM should be a part of the tourism factor in Goa. 100% it should be part of the tourism calendar. आम्ही lost eyes. हांव सांगू तुका जे दिसा हांव मेन गव्हर्मेंटाचे कॅबिनेटान आसतलो I will make EDM a part of tourism festival in Goa. It should be part of the tourism calendar. Okay. आयज जो तर आमी म्हणटा कार्नावाल इज पार्ट ऑफ टुरिझम कॅलेंडर. उमक्या दिसा कार्नावाल जातलो म्हणून टुरिझमाचे कॅलेंडरार बरयल्ले आहा. उमक्या दिसा EDM फेस्टिवल गोंयांत जातलो म्हणून कॅलेंडरार हूंय बरयल्ले आहा. सगळी फकाणां चल्लेली आहा. मीन्स यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन द स्टेट ऑफ गोवा. I'm not talking about one EDM. I'm talking about proper festivals being part of the tourism activity. Why can't all these festivals be part of the tourism calendar? Certain space आम्ही आज म्हणटा we want to do हे एक बरो आम्ही कितें तरी tourism कितें मास्टर प्लॅन म्हणून कितें तरी कितले कोटी दिले म्हणून आयकता. तो आमचे कडेन आयज पासून कन्सल्ट करूंक ना कोण तो. आमचे टुरिझम बेल्टान कन्सल्ट करूंक ना. तेणे कितें शेकांचे कितें ड्रॉइंग दाखयलां आनी तो म्हणटा दीस इज द मास्टर प्लॅन फॉर गोवा. कसलो मास्टर प्लॅन करता तुमी? वॉट इज द मिनींग ऑफ मास्टर प्लॅन फॉर गोवा? आमचो गोंयचो कल्चर, आमचे लोक आदी कशे आसले आनी आतां कशे आहा, कल्चर कसो आमी सांबाळटले, दीस इज ऑल्सो पार्ट ऑफ टुरिझम. ऑल ही सगळी आमची फेस्तां, हे सगळे आमचे जे गोंयचो हे येता फेस्टिवल्स येता, जात्रा येता. म्हापशेची येदी व्हडली जात्रा, बोडगीतली जात्रा म्हणटा आमी. Where it is written on the tourism calendar? There's no master calendar for event, calendar for this. I'm just telling you, they are only put शिगमो आणि कार्निवाल. ही बाकीची जे वस्तू जाता गोंयांत ती खंय आसा? इंडियेचे लोकांक कळपाक जाय, संवसारांतल्या लोकांक कळपाक जाय. जोर तर कोण जर्मनीसून गोंया येवंक सोदता आनी तेणे ते इंटरनेटाचेर पळयलां की उमके फेस्टिवल उमके टायमार जाता, बट वेन यू ओपन्स द नेट ऑफ द Goa calendar, it is not there. So whatever draws tourists to Goa should be part of the tourism calendar. And EDM is one of the factors to draw tourists to Goa. We are bringing 1 lakh tourists
सानबन आसूं तो आनी कसलो बन आसूं, जो तर 1 लाख ट्युरिस्ट गोंयान येता, आमचे ट्युरिस्ट टॅक्सी ओनर, आमचे रेंट कार, आमचे रेंट बायक, आमचे शॉपकीपर, आमचे भाजीवाले, आमचे नुस्तेकारां जो तर त्या दिसांनी पयशे कोत्ता, आमचे एक ऑमलेट इकपी मनीस जो तर पयशे कोत्ता, आमचो मोटरसायकल पायलट जो तर त्या दिसा पयशे कोत्ता, आमचे गोंयकार जो तर पयशे कोत्ता, गेस्ट हाऊस ओनर पयशे कोत्ता, आमचे बँका पयशे कोत्ता, जाल्यार वाय यू आर नॉट ट्रिटींग हिम एज अ सेवियर ऑफ गोवा, दॅट ट्युरिस्ट एज अ सेवियर? वाय इट कॅनॉट बी अ पार्ट ऑफ युअर टुरिझम कॅलेंडर? वाय आर यू शायिंग अवे? वाय आर यू, some people are still making apprehension. So Michael supports it. No, some people are still making apprehension that license दिवंक ना मरे, अरे तेणे हेड घातलो मरे, अरे कितें? I really don't understand the concept. म्हणजे ट्युरिस्ट जो तर गोंयान येता जाल्यार तुमकां पयलीं लायसन दिवपाक जाय. Why that EDM cannot happen on 27, 28, 29? For what reason? Or any other dates except for Christmas Day or New Year's Day? New Year's Day. It can happen in January also, it can happen in November also. As long as it is not promoting anything illegal. Illegal. It is not promoting prostitution, it is not promoting drugs, we are for it. And I as a coastal belt MLA fully support what is good for the people of Goa, what is good for tourism of Goa, where my youth will flourish, where my youth will make 500 rupees extra on those days. Whether it is a shack, whether it is a private restaurant, whether it is a beach hut, ही सगळी फुल आसतात. लोकांक जागो आसना कोणाक दवरपाक. लायक पीपल स्टे इन पे इन हाऊजीस, लायक मीन्स लोकांची जी घरां आहा तितून एक 4 रूम ते लोक भाड्याक दिता आपले, जे आपूण रावता ते मातशे ह्या आयडीन येवन 4 दिसांक वयर रावता आनी तेंकां दिता. सो दॅट इंडियन ट्युरिस्ट स्टे इन pay in small guest houses. Not guest house, it's not called Small a guest huts house. and all. It is like for 1 week some arrangement is made in in somebody's house for them to stay, and our locals are making money of it. When our locals are making money not on drugs and not on prostitution, it is a welcome. Not on any bad activities. It is an activity where tourist is coming to Goa. Okay, before आमी सगळे म्हणटा अतिथी देव भव वाले उलोवपाकूच उरले, पण हे आमी सिरियसली घेयना. So, well, sir, we have spoken a lot. Before we wind up this and all, just to get a smile from your face, any point of the day on years to come, could we see another politician from your family? When we talk about your wife and all, Emily. See, my wife is already Sarpanch 2 times. She is a panchayat. I am not forcing her in politics. But you would like to see her? Voluntarily joined. You would like to see her? As a social worker first. As a panchayat member, लोकांनी केल्या. सरपंच लोकांनी केली. आमदारी लोक कोत्तलो. आमदार जर तर जावपाक जाय तिका कॉन्स्टिट्युएन्सी खूब आहा. आमदार जावपाक जाय. लागच्यो आहा कॉन्स्टिट्युएन्सी. She can decide on her own. I am not forcing her. But Michael will always support her. No, I am not forcing her. Not forcing, support. She says that she wants to become, she has to go to the people, not I. I will not go. No, but Michael will support her. तेणे वचपाचें लोकां कडेन, खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सी आसूं ती, जावं ती म्हापशा आसूं, जावं ती शिवोले आसूं, जावं ती सालिगांव आसूं, जावं ती आनी खंयची कलांगूट आसूं, म्हाजी ओन कॉन्स्टिट्युएन्सी. तेणी लोकां कडेन वचपाचें आनी घरांनी भोंवन सांगपाचें की आपूण बसोंक सोदता. She has that. No, if she wants, if she is serious to serve the people of Goa, service, serve जो तर करूंक सोदता, म्हणजे अनकंडिशनल सर्वीस. तुका कितें मेवतलें म्हणून सर्वीस न्हय. तूं तुजें यू हॅव टू गिव युअर टायम. हांव दिसाक 10 वरां दिता. पर्रीकर म्हणटा आपूण 15 वरां दिता. हांव 10 वरां दिता. केन्ना केन्ना म्हाजीच 15 वरां जाता. I work sometimes 15 hours. But 10 hours is 100% I am working. So when I am giving 10 hours of my day to the people, if she is ready to give 10 hours a day to the people, she has to go to the people. And if she goes to the people and people accept her, she will win. But like Michael has made his respect in the constituents and all, would you like to see one day your wife as an MLA there? I would be happy, but I am not telling her. It has to come from her own.
तेचे ओन कावजांसून येवपाक जाय की आपूण MLA जावंक सोदता आनी ते जो तर ज्या दिसा म्हणटले आपूण MLA जाता तेणें लोकां कडेन वचपाचें, तेणें लोकां कडेन वचोन मागपाचें की आपल्याक चान्स दी म्हणून, आपूण तुमचें काम करूंक सोदता आनी लोक दितले. लोकांनी काम पळयलां तेजें. करेक्ट. 5 वर्सां एज अ सरपंच, आतां फुडली 5 वर्सां चालू आहा तेजी सरपंचाची. पयले वॉर्ड मेंबर आसले 5 वर्सां. करेक्ट. सो 15 years of experience as a representative of the person. And in that, in Sarpanch, as a Sarpanch too. Yeah, she can definitely become a MLA if she wants. Well, sir, we spoke a lot on various issues about your constituency, about your political career, everything. We are very thankful to you for giving us your valuable time. Thanks a lot, sir, for Thank speaking you. to RDX. Thank you.